A portion of an old building in Padne Bazar Pet collapsed again recently, just 6 months after a similar incident. The road remained shut for 8 days. MLA Praveen Alekar has directed officials to draft a solution to prevent future collapse. Meanwhile, Padne Fire Department cleared the mud and water from the road. काय विषय सर? काहीच पाणी म्हणजे हे आता म्हाका दिसता खूबशीं वर्सां जालीं हे बंद घरातले आमच्या पेडणेचे आमचे काका साहेब आमचो तेंचे घर म्हाका दिसता खूब वर्सां आदले घर आहे 100 वर्सां बेस जाली आसतली कारण ह्या घराचे सारके घातक आहले कित्याक सायडीन बी आसा शॉपां आहा लोकांची घरांय आसा कित्याक लास्ट टायम हे थोडेशे हे देंवलेले जाल्यार ह्या वर्सा ताका आयज सीएमाक बी हांवें सांगून हे करून ते आयज आमी हे जाता इतले हे करून आमी ते डिमॉलिश केल्ले आसा जे पळय घातक आहा पळय ते डिमॉलिश करून तेजी माती बी भरून येयल्ली आसा आतां कोणाक काय प्रॉब्लम ना हेजे फुडें बी जावचें म्हाका दिसता कित्याक थोडे उरला ताका ते पत्री आनी ते प्लास्टीक घालून ते कंप्लीट करतले आनी इन फ्युचर जालें जाल्यार आमी जे ओनर आसा काका साहेब ताका सांगून हे आख्खे डिमॉलिश करून हे सगळे प्लॉट हो सगळो क्लीन करून घेवपाक आमी ट्राय करतले कित्याक आयज खुबशीं वर्सां जालीं हे घर मोडलेलें म्हणून आयज कोणूच हांगासर कितें करूंक वचनासलो ते आयज आमच्या म्युन्सिपाल्टीने बरी इनिशिएटीव घेतलेली आसा. सर कितें जालां जाणा सध्या पावस हो अचानक आयला आणि काही शाळा जे आहा पळय ते सध्या रिपेरिंग कितें तरी चालू आहा पूण ते आता त्याची छप्परां सगळी काढलेली आहात त्यामुळे ते भिंतींक बी काय प्रॉब्लेम जावचो ना काय तेचेर काय कॉन्ट्रॅक्टराची काय अडचण? खुबशीं वर्सां जालीं कितलींशींच वर्सां जालीं म्हाका दिसता हांगासर कितले मिनिस्टर जावन गेले पण तेंच्यांनी हे शाळा आहा पळय हेचेर लक्ष केन्नाच दिवंक ना. शाळांचे कितें हें आहा जेन्ना हांव येयल्लो पळय तेन्ना हांवें एकूच हें धरलेलें की ज्यो शाळा आसा आमच्या पेडण्यान ह्या आमच्या शाळा लोकल ह्यो बंद जावंक जायना ताका लागून आमचे लोक कितें करता काडटा आनी खंयसर दुसरे कडेन बरें हें आहा पळय थंयसर धाडटा कित्याक आमी बरी सोय दीत जाल्यार लोक हांगासरच दवरतले न्हू ताका लागून हांवें ती पयली इनिशिएटीव घेतली सगळी रिनोवेशन जावची म्हणत हांवें आमच्या सीएमाक सांगलें कितें आमच्या पेडण्यान जितली ह्या स्कुलां तितली रिनोवेट जावची आनी जे आमचे लोक भायर घालता ते आमचे हांगासरूच आसचे पेडण्यानूच आसचे तेंच्यांनी भुरग्यांक पेडण्यानूच शिकोवचे आनी ताका लागून ही सगळी रिनोवेशन करपाक आनी म्हाका दिसता टायम लागलो मातसो ती आतां हे फास्ट आतां ती करपाची आहा आनी स्कूल्स ऑलरेडी आतां स्टार्ट जावपाचे आहा ते स्कूल स्टार्ट जाले काय मागीर सगळ्यांक ती बरी सोय आमच्या पेडण्यान मेळटली शाळेंत. थँक्यू.